पळय आमचो विचार आहा की मडगांवचो बस टर्मिनस, मडगांवचो बस स्टँड हो एक बरो जावचो आनी ही एक फॅसिलिटी, एन्सिलरी फॅसिलिटी म्हळ्यार कितें पार्किंगा खातीर जे लोक गोंयकार हांगा मोटरसायकल लावन सकाळीं कामाक वतात तांचे खातीर ही फॅसिलिटी. तर ते एक बरें पार्किंग जावपा खातीर हो 1,20,00,000 रुपया मोडून आमी हें पार्किंग तयार करतात 2 फेजींनी. आनी हांगा आमचे जे रिक्षावाले आहा हे स्थानीक माडेरांतले लोक, तांकां हांगा तें केल्लें नाका, तांकां टार आहा तशेंच उरलें जाय. सगळो हेतू कितें आहा? हेतू की बस स्टँड एक दीस तयार जावचो. बस स्टँड म्हणल्यार रियल इस्टेट रॅकेट न्हू. आज जे सरकार करूंक सोदता ते येदेशें बस स्टँड करून दितले आनी उरिल्लें सगळें काडून प्रायवेटायज करतले, मॉल घालतले आनी कितें करतले, हें आमी करूंक दिवचे ना. आमचें तकलेन अशें आहा की हो येदोच हो आतां आमी करतात, हो एक 10 वर्सां उरून फुडले प्लॅनिंगा खातीर बस स्टँडूच तयार करुया. मॉल बील कांय नाका, मॉल प्रायवेट लोकांनी घालचो. हांगा प्रायवेट जमनी आहा लोकांच्यो, जागे जाय ताणें मॉल घालून दिवं. मॉल घालपाचो सरकारान विचार करपाची गरज ना आनी दिल्लीवाल्याक कोणाक हाडून हांगा दिवपाची गरज ना आनी आमी फातोर्डा हें जावन दिवचें ना. दीस इज अ रियल इस्टेट स्कॅम. हें सगळ्या कडेन दुसरे कडेन वास्को बिस्को तांणी केल्लें आहा. हें फातोर्डान जावचें ना. हाजेर आमी एक व्हडली मोहीम चलयतले. आमी अवेरनेस क्रिएट करतले. एक्कान एक आमचो कावन्सिलर आनी उत्सूक कावन्सिलर जो आहा, जाका इच्छा आहा कावन्सिलर जावपाची, तांणी घरांनी वचून सिग्नेचर कॅम्पेन सुरवात करतले आमी अगेन्स्ट दीस प्रायवेटायजेशन ऑफ द बस स्टँड. हे 66,000 स्क्वेअर मिटर जमीन जी आहा ही 300 FAR हांव मंत्री आसतना केल्ली. ही कोण तरी दिल्लीवाल्याक बेनिफीट जावपा खातीर करूंक नाशिल्ली. ही केल्ली स्थानीक सरकाराक, स्थानीक लोकांक फायदो जावं. आनी एक्स्ट्रा FAR जी आसा तातूंत कितेंय जर असो प्रकल्प आयलो तो लोकल मनशाक एम्प्लॉयमेंट दिवंक शकतलो, हो आमचो फोकस आसपाक जाय. सो हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो तेन्ना हांव बाब नितीन गडकरी कडेन उलयल्लो हे बस स्टँडाचो. ताणें एक स्कीम दिल्ली की बस पोर्ट. बस पोर्ट म्हळ्यार कितें, बस स्टँडा खातीरूच बस पोर्ट करपाक सरकाराची येवजण ग्रांटीन एड. ग्रांटीन एड म्हळ्यार कितें, लोन न्ही, ग्रांट. सरकाराचो ग्रांट इतलेंच काम करपाक. हो दीस वॉज द ऑल्टरनेटीव म्हळ्यार विजन वीच वी हॅड. आतां पळोवपाक गेले जाल्यार हो इलेक्शन इयर जाल्लें आहा आनी सरकार सगळें आपली फॅमिली वेल्थ म्हळ्यार फॅमिली सिल्वर जें म्हणटात आमी इंग्लिशीन, हें सगळें विकून साटली पोटली कळून वचपाक सोदता. सो गोंय व्हरून घाटार विकप म्हणटा पळय तें ताजो हो एक दुसरे भशेन एक असोच विचार हो BJPचो विचार हो आमी जावंक हांगा दिवचे ना. हे पे पार्किंग आसतलें काय कितें? ना पळय, पार्किंग फॅसिलिटी करप हें आमचें काम. ताका पे पार्किंग करप वो ना हें म्युन्सिपाल्टीचो डिसिजन. आज म्हज्यान सांगूंक जायना कित्याक म्युन्सिपाल्टी म्हजे कडेन ना. म्युन्सिपाल्टी देवाच्या मनशाच्या हातान आहा एट द मोमेंट. सो तें तुमी देवाक विचारले वो देवाच्या मनशाक विचारले तुमकां उत्तर मेळटलें. हांव जर आशिल्लो जाल्यार पे बी कांय ना. पयली फॅसिलिटी आमी फॅसिलिटी अशीच केल्ली आहा जीसुडाचीच आमचे कॉपेलाचे सायडीन, तशीच PDAचे फुडें थंय पे पार्किंग करपाचें हाजेर हांव अगेन्स्ट. उगीच पे पार्किंग कित्याक करुया? लोकांक पयली फॅसिलिटी वापरूनी मरे. अजून मेरेन ऑप्टिमम यूजूच जायना जाल्यार पे कर. जोडपाक कित्याक खंयचे तजवीज जोडपाची? आनी जोडप म्हणल्यार कितें? मडगांवचो सोपो जाला तो सगळ्यांक पळयलेलो आहा. तो म्हणल्यार येदे व्हडले खाडाचे ब्लॅक टी शर्ट घालून बाउन्सर भायर येतात. हांगा आमच्या गांवांनी तशें आहा लोक. सो ते करतात, तांची पोटां भरपा खातीर आमी हें इन्फ्रास्ट्रक्चर करना. किंवा कोण तरी टेंडर काडचो आनी तांकां दिवचो आनी तांणी मागीर दादागिरी करची लोकां कडेन. हें जावंक आमी तरी दिवचें ना. पूण आतांचें कावन्सील आहा हें तांचें डिसिजन. दीस इज लोकल बॉडी डिसिजन. जीसुडा म्हणटा तो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता आनी कावन्सिलाक हँड ओवर करता. एट द मोमेंट आमची तजवीज आहा ती फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाची. ताजे फुडें कितें जातलें इज अ डिसिजन वीच दे वील हॅव टू टेक. पण ही 2 व्हिलर पार्किंग आसतली काय 4 व्हिलर बी अशें कितें? 2 व्हिलर. 2 व्हिलर. 2 व्हिलर म्हणल्यार आम आदमी मॅन, कॉमन मॅन. गोंयांत बऱ्यापैकी सपोर्ट मेळटा अशें कानार पडटा. सो तुमी आतां पयलीं जशें जनता दरबार घेताले, लोकांक वचून मेळटले. सो हाव डू यू प्लॅन टू एक्सपांड युअर पार्टी इन द कन्सिडरिंग द देर आर 2 थिंग्स, इमिजिएट चॅलेंज आनी लॉंग टर्म चॅलेंज. इमिजिएट म्हणटा अशें आहा की आज
कोर्टान केस दाखल जाल्या हायकोर्टान म्युन्सिपल इलेक्शन तांणी जुनाची डेट इलेक्शन जर म्युन्सिपालिटीचे पयलीं जालें जाल्यार आमची प्रायोरिटी म्युन्सिपालिटीचें इलेक्शन आसतली सो आमी रोखडे कामाक लागतले आनी आमी कामाक लागिल्ले आहात म्युन्सिपालिटीचें इलेक्शन जर अशें तशें सरकार करूंक सोदता ते भशेन जर फुडें वता जाल्यार आमी एक प्रोफेशनल एसेसमेंट खंय आमची स्ट्रेंथ आसा खंय आमकां ट्रॅक्शन आसा खंयच्या मतदारसंघात खंयचो मनीस आमचो पास जावंक शकता तें आमी एसेसमेंट पावसान करतले पावसाचे पयले पडटा आनी मागीर कामाक लागता ताजे पयलीं हांव तुका पयलींच म्हणलेलें की गोंयभर विजय सरदेसाय लिडर म्हणून समजता अशें म्हणल्यार हें ओवर कॉन्फिडन्स आनी हें दीस इज एक्झॅक्टली वॉट द BJP वॉन्ट्स की सगळ्या कडेन तुमी उबे रावात सगळे प्रपोजल करा आनी तांकां चान्स पडटा BJP 15 वर्सांची एंटी इन्कम्बन्सी आहा ममता बॅनर्जीक 15 वर्सांचीच एंटी इन्कम्बन्सी आशिल्ली SIR ते सोडूच बट एंटी इन्कम्बन्सी फिलींग जे आहा हें वेस्ट वचूंक जायना आनी हें वेस्ट आमी वचूंक दिवचे ना हो आमचो हावेस आसतो वेस्ट बेंगॉलाक कन्सिडर करपाची जी केस आहा पळय तामिळनाडू इज आउट ऑफ द बॉक्स थिंकींग आमी आउट ऑफ द बॉक्स केल्लें आहा हांवें हांगा 11 न्यू फेसीस घालून 11 जिखून हाडिल्ले आहा हाजे पयलीं सो एक आमकां मातशें धीर असो येता म्हळ्यार एक मोरल करेज मेळटा की नवे एक्सपेरिमेंट आनी एक पॉलिटिकल स्टार्टअपाचो यश म्हळ्यार सक्सेस जाता हें पळोवन आमकांय बरें दिसता सो तामिळनाडून विजय जावप आनी गोंयांतूय विजय संभावना आसा अशें दिसपाक आमकांय बरें दिसता पूण दिसून चड फुलून सगळ्या कडेन आमी पावले अशें जावन फायदो ना ताजे खातीर आमी प्रोफेशनली प्रॉपर म्हळ्यार टॅक्निकल एसेसमेंट आमच्यो स्ट्रेंथ आनी विकनस हाजे करूनच आमी फायन करूंक तुमचो हे गाड्यांची लायसन्सां पयलीं आशिल्लीं हायकोर्टाची एक ऑर्डर जाल्ली आनी ह्या हायकोर्टाच्या ऑर्डरीचे मागीर तांकां हांगा बसपाक दिल्ले आमचो प्रशांत नायक ते गाडा असोसिएशनाचो तो कितें प्रेसिडेंट आसलो आनी तो तांकां भायर उडोवं नाका म्हणटालो तशें पळोवंक गेलें जाल्यार हे स्थानीक लोक न्ही म्हजो कसलोच तांचे भितर देणें घेणें ना आनीक ते जर न्यूसन्स करता जाल्यार तांकां बंद उडोवपाक हांव पयलो आसतो पूण आतां तांणी इतल्या वर्सां धंदो केला पूण थंय अशें जाता की रस्त्या सायडीन धंदो केलो जर तांणी आनी गाडयो लोकांनी कार पार्किंग केलें जाल्यार थंय एक्सिडेंट जाता सो आमी अशें चिंतलां की तांकां रिलोकेट करप हांगा हें तयार जातकर तांकां हे सायडीन हांगा रिलोकेट करप हांगा एक हाय मास्ट घालप हांगा CCTV कॅमेरा घालप स्थानीक लोकांची कंप्लेंट आहा की गार्बेज डंपींग रॉंग जाता आनी व्हडले कोळे हुंदीर येतात सो हें ना जावपा खातीर आमी हांगा CCTV घालतात तांचे खातीर एक टॉयलेट आनी एक चेंजींग रूम करून दितात आनी रिक्षावाल्यांचे शेजरा ते आसतले रिक्षावाले सगळे स्थानीक लोक माडेलांतले ते तांचेर दोळो धरून रावतले आनी तांणी तांकां बरोबर धरून धंदो करपाचो पण एग्री जाले ते गाडयो जाल्यार आनी तांकां ऑप्शन कितें एक्चुअली आनी कांय ना हांगा आमी सगळे बऱ्या खातीर आहा आमी हांवें केन्ना तांची ऑमलेट केन्ना फुकट खावंक ना आनी म्हाका कांय तांचे 2 पयशे मेळना सो कांय देणें घेणें कांय ना बट ती इतल्या वर्सां तांणी केला मनीसपण राखपा खातीर तांकांय धंदो करून दी म्हणून करून दी तुम्ही पळयतात GNH दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु अमृत जैसा इसका स्वाद ये है पौष्टिकता का प्रसाद कण कण में पंचामृता रग रग में पंचामृता तन मन में पंचामृता देश भर में पंचामृता घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु शुद्ध भी स्वाद भी सेहत भी पंचामृता खाओ हेल्थी जियो।